उत्पत्ती ग्रंथ अब्राम आणि मेल्कीसदेक चॅप्टर 14. त्या कालार सिनाराचो राय अम्राफेल, एल्साराचो राय आरियोक, एलामाचो राय केदोर, लामोमेर आणि गोयामाचो राय तिदाल, हानी सदोमाचो राय बेरा, गोमोराचो राय बिर्शा, आद्व्याचो राय शिनाब, जेबेदोयाचो राय शेमेरबेर आणि बेलाचो म्हणजे जोवाराचो राय, हांचेर झूज मांडले. हे स राया आता मेल्लो दर्यो म्हणटात. त्या सिद्दीमाच्या फालक्यांत एकठांय जाले. 12 वर्सां ते केदोर लामोमेराचे अधीन आसले आणि 13व्या वर्सा ते ताचे विरोध उठले. 14व्या वर्सा केदोर लाओमेर आणि ताच्या पक्षाचे राय आयले. तांणी अश्वारोत, कर्नाईमात आणि रेफाईमात आणि हामांत, जुदियमांत, किर्यातामाचे मैदान सुवातेर, एमियांक आणि अरण्या लागीं एक एल्फारान पर्यंत विस्तारलेल्या सेहेराच्या दोंगराळ प्रदेशांत होरितांत चलविले. ते फाटी परतोन एनमिशपात म्हणजे कादेशाक आयले आणि तांणी अमालेकाचो देश स्वाधीन केलो आणि आजायूजोन तामारांत वस्ती करून आशिल्ल्या अमोरितांत चलविले. सदोमाचो राय, गोमोराचो राय, आदमाचो राय, जेबेदोईमाचो राय, बेलाचो म्हणजे जोवाराचो राय सांगाता मेळ्ळे. आणि सिद्दीमाच्या फालक्यांत एलामाचो राय, केदोर लामोमेर, गोईमाचो राय तिदाल, शिनाराचो राय अप्राफेल, एल्साराचो राय आरियोक तांचे विरोध झुजाक देवले. 4 राय 5 राय विरोध. सिद्दीमाच्या फालक्यांत डामारान भरिल्ले फोंड आशिल्ले. सोदोम आणि गोमोराचे राय पळून धांवतना त्या फोंडांनी पडले आणि उरलेल्या हेरांनी पर्वतांचेर आसरो घेतलो. जैतवंतांनी सोदोम आणि गोमोराचे सगळे धनदिरवे स्वाधीन केले आणि तांचो सगळो वरो घेवन आपली वाट व्हरून गेले. वेतनांत तांणी अब्रामाच्या पुतण्याक लोटाक आणि ताचे सगळे संपत्ती सवे व्हरून गेले. तो लोट सिदोमांत वस्ती करून आसलो. पूण सुकोन धांवलेल्या एकल्यान येवन हेब्रेव अब्रामाक सगळी खबर सांगली. अमोरीत माम्रेच्या पवित्र रुखां लागीं अब्राम वस्ती करून आसलो. माम्रे एश्कोलाचो आणि आनेराचो भाव आणि तांकां अब्रामा लागीं इश्टगत आसली. आपलो पुतण्यो बंदिवान जाल्ले खबर आयकून अब्राम आपल्याच घरा जल्माल्ल्या आपल्या आणि तरबेती जोडल्या 318 जाणांक सांगाता घेवन दान पर्यंत रायाची पाट धरून गेलो. रातीच्या वेळार आपले फौजेचे 2 वांटे करून अब्राम आणि ताचे सेवक दुस्मानांचेर पडले आणि तांकां सरवून दमास्काचे उत्तरेक होबा पर्यंत धांवडायले. लुटून व्हेल्ल्यो सर वस्तू तांणी परत्यान स्वाधीन केल्यो. अब्रामान आपल्या पुतण्याक लोटाक आणि ताचे संपत्ती सवे फाटीं हाडलो आणि तशेंच स्त्रियांक आनी हेर बंदिवानांकी फाटीं हाडली. केदोर लाओमेराचेर आणि ताच्या पक्षाक मेळिल्ल्या रायांचेर जैत व्हरून अब्राम फाटीं येतना सोदोमाचो राय शावेच्या फालक्यांत म्हणजे रायाच्या फालक्यांत ताका मेळोंक आयलो. सालेमाचो राय आणि परमानत देवाचो याजक मेल्कीसदेक अब्रामाक उंडो आणि दाखांसरो हाडून आयलो आणि ताका आशिर्वाद दिवन नालो. परमानत देव सर्गा संवसाराचो असणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद केलो. सदैव जावं परमानत देव, ताणें तुज्या दुस्मानांक तुज्या अधीन दिल्यात. आणि अब्रामान आपले स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूचो दांतलो 1 वांटो मेल्कीसदेक दिलो. सोदोमाच्या रायान अब्रामाक म्हळें, म्हज्या लोकांक म्हाका फाटीं दी, तुवें स्वाधीन केल्ल्यो वस्तू तुकाच आसूं. अब्रामान सोदोमाच्या रायाक जाप दिली, सर्वेश्वरा मुखार, परमोन्नत देवा आनी सर्गा संवसाराच्या रचणारा मुखार हांव फर्मान करून सांगतां, तुवें म्हणलें तें कितें आसा तांतलें एकच एक
सूत वा एकसी एक वा नेसो कट हांव म्हजे लागीं दवरचो ना. अशें हांवें अब्राहमाक गिरेस्त केलो म्हूण तूं सांगूंक शकचो नाय. म्हज्या मनशांनी कितें वापरलां ते शिवाय हेर कितेंच म्हाका नाका. म्हज्या पक्षाचो एस्कोल आवेर आनी मामरेक कितें देवें आसा तांतलो वांटो ते घेवन दीत. देवाचें शुभ वर्तमान हें देवाचे व्हड उपकार.